Honorable Speaker. Start question number 1. Speaker, sir. एक मिनट विजय एक मिनट 1 minute. Speaker sir, under Rule 49(1) of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I may be permitted to correct the reply to star question number 3B, sub question D to be read as annexure 3 instead of annexure 1. I may also be permitted to correct the reply to star LQ number 3C. Speaker, sir. Speaker, sir. Speaker, sir. 1 minute. 1 minute. Speaker, sir, I may be permitted to make the following corrections in the star LAQs uploaded on the e-assembly portal. Star LAQ number 1B, annexure D and annexure E attached as reply to the star LAQ number 1B is replaced with the corrected annexure D and the annexure E, and the same has been uploaded on the e-assembly portal and tabled in the House. Star LAQ number 2B, the total expenditure on account of the national games replied at the sub-question E may be read as 736.87 lakhs 70,900 instead of 736.71 lakhs. Star LAQ number 16A, the answer to the subsection D has been corrected, uploaded on the e-assembly portal and tabled in the House. Yes. We were asking that the reply should be given 48 hours prior. Speaker sir, the email was sent to the secretary on 5th, pointing out annexure E of LAQs 8A was not uploaded. The reply was not given. Simultaneously, the reply was uploaded and magir loglo portal oil kado. Ata Speaker sir, disappear zalo. Ata Speaker sir, kizala ek amka annexure dilo of RDA. तेजो तुवें वो रीड करपा रिप्लाय कितें एक रिप्लाय कांय ना एक रिप्लाय जो स्पीकर सर हे एनएक्स 363 पेजीस जाला सीरियल नंबर बीन कांय ना आमी कॅल्क्युलेटर घेवन बसों पळय सी व्हाट आई वांट टू से इज दैट we'll be compelled to take a privilege motion against the department. Direction dita. Speaker sir, soda or reply amka jana म्हाका लक्षांक आयला Speaker sir, and or reply amka aaj dila. Yesterday the question was put on the portal and it disappeared. The heads. It was changed. You have to give us answers 48 hours. BAC we spoke that anything apart from 48 hours would be postponed. Now just at the last minute at 11:25 we get this annexure. Speaker sir, correction responsible. I have written an email yesterday officially. Officially we have written an email that the annexure was disappeared. As officers accountable. But the heads of the department, they should be held responsible. Otherwise we will move a breach of privilege next time. Okay. Speaker sir. Speaker sir, आज तारीख 7 काल सुटी आशिल्ली कालचो द गोवन म्हणटाचेर एक एडिट आयला तवडकर मस्ट एक्सप्लेन चार्ज अगेन्स्ट गावडे और अलाउ डिस्कशन. स्पीकर सर हांवें परते एडजॉर्नमेंट मोशन मूव केला ना स्पीकर सर एक मिनिट एकूच सेंटेन्स वाचून दिता. बाय नॉट अलाउिंग अ डिबेट ऑन हिज ओन चार्ज ऑफ मिसअप्रोप्रिएशन तवडकर हैज सेंट अ रॉंग मेसेज अनबिकमिंग ऑफ अ सेरेमोनियल हेड ऑफ द हाउस. Not allowing a discussion on the issue meant that the speaker has buckled under political pressure. Speaker sir, एक मिनिट. आम्ही मागता ते इतलेच. मी एक्सप्लेन करा. Speaker sir, under Rule 69, जेन्ना स्पीकराचें नाव भितर आसा तो जे जावपाक शकना डिस्कशन अशें कशें स्पीकर सर. Speaker sir, but speaker उलयन मरे मुखेलमंत्री स्पीकर उलयना. रेफरन्स दिवन खंयचे सांगता. Under Rule 69 लागना 68 पेपरावेले घेवन मुखेलमंत्री उलयला. सगळे बसून घेयात. एक येस बसून घेयात. 1B. ना कितें जालें आतां 1B रुलींग दी न्ही. उत्तर सभागृहाच्या पटलाचेर दवरलेलें आसा. ना तुम्ही रुलींग दिवचे पडटलें हाजेर. या विशया संदर्भात आसपय न्ही म्हणजे तो म्हज्या स्थानीक त्या पंचायतीन तो विशय रेज केलो तो त्या विशया संदर्भात हांवें मातशें हे करतकच तो विशय हांगा आयलो त्या वेळार त्या वेळाचेर मंत्र्यांनी सांगलां की आपूण त्या वेळाचेर चवकशी करपाक तयार आसा. मुख्यमंत्र्याक चवकशी आतां जातली
चौकशी जातली स्पीकर सर ज्युडिशियल इन्क्वायरी जाय हो विषय ज्युडिशियल डिस्कशनाचो इन्क्वायरी ना, जाय तुम्ही क्वेश्चन रेज केला सोपला विषय ज्युडिशियल इन्क्वायरी जाय नाजाल्यार मॅच फिक्सिंग जातलें कसली चौकशी क्वेश्चन तुम्ही रेज केला चौकशी question करतले घेऊन ये. स्पीकर सर हे फॅमिली मॅटर न्ही हे फॅमिली मॅटर न्ही Sir, as per the portal. पब्लीक मनी इज इन्वॉल्ड स्टार्ट क्वेश्चन 1B. ना रुलिंग दिया न्ही तुम्ही नाजाल्यार फाल्यां हांव परतो मूव करतलो Speaker sir, रुलिंग दिया तुम्ही I am going ahead with my 1B. कितें म्हणटा एडजस्टमेंटाचे कितें रुलिंग दिता पयलीं सुवातेर ताजेर डिस्कशन जातलें काय जनरल मोशन जे आसा न्ही हांगा तो टाइम वेस्ट करता एक लक्ष एक हांव म्हणटा अर्जंट मोशन आमी डिजलाव केल्लें आसा कारण एक नियमानुसार एक दिसाक 2 हे हाडूंक शकना. ना स्पीकर सर ना तशें न्ही ते हे प्रोसिजर सांगनाकात तुम्ही डिस्कशन करतले काय इन्क्वायरी जातली स्पीकर सर तुम्हीच सांगपाक जाय तो कोण सांगपी तो पॉइंट दोडायत रावतलोय यू आर द हेड ऑफ द हाऊस ना यू मे बी हेड ऑफ द हाऊस यू कांट स्पीक लाईक दिस One यू आर शूटिंग युअरसेल्फ इन द फूट हाजेर बरयल्लें आहा फुडें स्पीकर हॅज शॉट हिमसेल्फ तो इन द पेपराचो रेफरन्स घेवन सांगू शकना अंडर रूल 69 तुम्ही स्पीकर सर रूल 69 मागीर आता 68 च्या अंडर हांवें हे मागला वेगस Speaker sir, I like to go with 1B. Speaker sir, पयलीं सुवातेर I would like to note down that काल हेज आन्सर 2 जाण 15 मिनटाचेर दनपारां हो आन्सर अपलोड जालो म्हाका हेज्या पयलीं जाल्लो म्हाका मेळोना No. बट इट वॉज अपलोडेड yesterday at 2:15. हांवें स्नॅपशॉट काडून लेजिस्लेटिव्ह डिपार्टमेंटाक धाडली आहा टू प्लेस इट ऑन रेकॉर्ड. सो इट इज अ ब्रीच ऑफ प्रिविलेज टू गिव्ह आन्सर्स not even 24 hours before, it was just 21 or 20 hours before, Speaker sir. So saying that, Speaker sir, let me go ahead. It is already on record. Saying that, Speaker sir, जेन्ना हे जाबाब चोयताय आमी नॅशनल गेम्साचे तेन्ना स्पीकर सर म्हाका हमटी डमटी हे पोएट्री याद येलो. ते हमटी डमटी पोएट्री कितें आहा हमटी डमटी सेट ऑन द वॉल हमटी डमटी हॅड अ ग्रेट फॉल. सो हे हमटी डमटी सिच्युएशन जालो हो हमटी डमटीचो राजा कहो स्पीकर सर. द वॉल मिन्स ताची राज्य आणि ताचे झूज पावर आणि सत्ते खातीर. सो स्पीकर सर आन्सर कितें मागला आनी कितें दिला स्पीकर सर हेजे आन्सर जेन्ना मागला स्पीकर सर वी हॅव आस्क स्पेसिफीक आन्सर आनी म्हाका क्वेश्चनाचे आन्सर मेळटा that dated with regards to the strategic knowledge partner, Speaker sir, of experienced and qualified expert professionals in the field of sports to help and enhance the sports. So हेजेर कितली पयशे मोडले आनी केन्ना हे एक्नॉलेज केल्लें. सो हेजे आन्सर मेळटा ऑन द 10th of August states that a technical bid for appointment of strategic knowledge and technical partner was put and it was opened on the 26th of July and its evaluation is under process. The reply further states फाटले पेजीचे ताजी रिप्लाय म्हणटा की the financial bid is yet to be opened. Games commence जाल्यो end of October. क्वेश्चन मागलोलें गेल ते एलएक्यूआक 10 ऑगस्टाचेर रिप्लाय आयलो की 10 ऑगस्ट पुरसान ओनली the technical bid is open, financial bid open जाल ना. ताजी फाटल्यान समज एक 15 दीस फायनान्शियल बीड ओपन जाता उठता 45 days स्पीकर सर. आता 45 डेजान स्पीकर सर इतली कोट्यांनी पयशे आमी हे स्ट्रेटेजीक पार्टनराक मोडले. सो माय स्पेसिफीक क्वेश्चन 45 डेजान हे स्ट्रेटेजीक पार्टनरान आमकां कितें करून दाखयलें आनी हो स्ट्रेटेजीक पार्टनर वेन वॉज ही अपॉइंटेड in order to get this 3.4 crores which was there, which was paid as also salary to staff 1 year before, and to whom this staff got this training into I club kit kala strategic partnerak कोट्यांनी पयशे दिल्ले 45 days मेळ्ळे. 45 डेजान तेगे कंट्रिब्युशन कित आशिल्लें आमगे स्टेटीक आनी थिंगा स्टाफाक सॅलरी घातलेली आहा. इन दॅट क्वेश्चन स्टाफा सॅलरी हॅज बीन शोन till up to March 31st, 2023. मुर्चे तुम्ही स्टाफा सॅलरी फॉर नॅशनल गेम्स केन्ना पुसान हारी करपा लागलेले and this amount of salary 3.4 crores. So from when did you start paying the staff salary? प्रश्न विचार तुमचा. Prashna is very specific. When was the strategic partner appointed and how did he add value to our state in just 45 days of giving his partnership value? And the staff which was there, from when it was appointed and why were they paid till 31st March 2023? So this is my specific question. पयलो एक म्हणल्यार तुवें जें एलिगेशन केलें पळय न्ही दोन एक म्हणल्यार आन्सर अपलोडूच करूं नाशिल्ले. एक्चुअली आन्सर अपलोड केल्लें अशें फ्रायडे लास्ट. फक्त हांवें आत्तां मेन्शन केल्लें आसा. इट इज ओन्ली करेक्टेड. तुजो स्नॅपशॉट कितें मारून दवरलो पळय न्ही आमी करेक्टेड आन्सर काल दिल्लें आसा. करेक्टेड
ऑलरेडी म्हाका दिसता मोर दॅन 100 hours पयलीं आमी अपलोड केल्लें I आशिल्लें. think on the floor of the house, he should not say that allegation because it is already been given to the department. Department has acknowledged that there was nothing uploaded yesterday. And on the floor of the house, the minister is now lying, replying to me saying it is an allegation. Speaker sir, he should accept that it was taken out and it was not there. Accept. It is only Don't corrected. say it is an allegation. There was no I have answer given at a all. corrected figure. Did not submit anything. Speaker sir, I have given a corrected figure. There was never It was anything already uploaded. uploaded. It was already uploaded on the Friday. I have only given a corrected figure to you. Speaker sir, let him accept and stop this allegation and let us continue with the reply to my answer because there was nothing that was uploaded yesterday till 2 o'clock. 2:15 upload zala. Correct koru ya correct koru naka. Kainch aso na. It was all taken back, I understand. Just now I mentioned before we have started this It session. is not an allegation. It is the correct thing. You did not upload anything and you uploaded 21 hours. Accept it and go ahead. स्ट्रॅटेजीक पार्टनराच्या संदर्भात तुवें जो प्रश्न म्हाका जो केल्लो आसा ताजें आमी काम कशें आशिल्लें assisting a core area heads of SAG in planning and devising the key deliverables, effective communication coordination with all the stakeholders, assisting SAG in addressing gaps during the implementation, provide training to FA heads, staff, volunteers, etc., creation of a standard operating procedure, SOPs, survey and feedback analysis, socio-economic impact of the national games on Goa. The estimated cost of the tender was almost 2.74 lakhs 35,000, inclusive of all GST. There were 2 bidders submitted online, the Natekar Sports Fitness and the Education Hub set. आणि हे सगळे काही H1 बेसिसाचेर ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी सिलेक्ट करून हो एड्यू हब एज्युकेशन प्रायवेट लिमिटेड हेका दिल्लो आसा आणि सर्वे आणि फीडबॅक जो एनालिसीस रिपोर्ट जो आसा तो आमचो टोटल कंप्लीट आहा. तुका जर हो सर्वे रिपोर्ट जर कितें जर जाय एंटायर नॅशनल गेम्सा संदर्भात तेजे अपॉइंट केला का म्हणून काही डेट सांगितला. When did you appoint? There is no record of when did you appoint in this answers. So when did you appoint? I'll just give that. तुका ते डेट सोडून तुका आनी कितें जाय? Was it 45 days before or was it 30 days before or was it 10 days before? एक गोष्ट आमी सदांच लक्षात दवरपाक जाय की वी हॅव टेकन अ गव्हर्नमेंट अप्रुवल प्रायर टू गिवन द त्यांच्या ऑर्डर दिवपा खातीर की जी आमी ऑनलायन टेंडर केल्ली आसात ती टेंडर्स आमकां ऑक्वर्डर दिवपा खातीर आमकां परमिशन दिवचें अशें म्हणून आमी ऑलरेडी गव्हर्नमेंटाचें अप्रुवल घेतलें आसा आनी त्या प्रमाणे तांकां आमी ऑर्डर सुद्दां दिल्ली आशिल्ली. एक्झॅक्टली डेट हांव तुमकां दितां कितें आसा तें पूण सगळी लिस्टेड जी टेंडर सगळी नॅशनल रिगार्डींग टू द नॅशनल गेम्स कारण आमचे कडेन टायम नाशिल्लो आणि म्हणून काय कशें आसा एक टेंडर आमचे 2 टायम 3 टायम आमकां एक्सटेंड करचें पडलें आणि म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी अरेंज जाल्ले आशिल्ल्यो पण वी हॅव टेकन अ प्रायर अप्रुवल फ्रॉम द गव्हर्नमेंट फॉर अलाविंग अस टू इश्यू अ वर्क ऑर्डर फॉर द एजन्सी हू हॅज बिडेड L1. So, Speaker sir, there is no justification what the minister is trying to give us. The justification what we want to know. जी वस्त ह्या पयशांक 100 म्हयने लागता 100 म्हयने सपोर्ट जायो ती वस्त तो टेंडर कुछ डेटी गेल तो विचारना हांव विचारता इतली कोट्यांनी पयशे जस्ट फॉर 30 days 45 days and 45 daysनी कन्सल्टन्सी इतली व्हॅल्यू घेता 100 म्हयने पयलीं कन्सल्टन्सी गेली जाल्यार कितली घेता आशिल्लो त्या सॅलरी 10 कोटी घेता आशिल्लो 20 कोटी घेता आशिल्लो. So have you managed to get justification in just 30 days and 45 days with this company? Did they cover the scope and was it justified? जे आमच्या टेंडरान जो स्कोप आशिल्लो तो एंटायरलो कवर अप केल्लो आसा आणि कोण कवर अप जाता जी वस्त 100 म्हयने लागताय 3 म्हयने लागताय ती वस्त 30 दिसान 45 डेजान कवर अप जाता. सो ते फ्लोर ऑफ द हाऊसाचे तुम्ही जस्टिफिकेशन दाखोवपाचो. I will place the document what the strategic partner has done. I am having a document in my hand. The survey and the feedback analysis report what has been taken place in every time during this conduction of the national games and date of appointment is 1st September 2023 for your kind information. But Speaker sir, salary he has to continue now with the salaries. हे satisfied मरे तुका जायला दिता आणि जायला पोर्टलाचेर अपलोड करता. My satisfaction point with the minister is finally let him give answers. And then we will want to have and we would want to demand to have a high level inquiry under a retired high court judge with all this first question what is answering because त्याने काहीच लिपोइल ना ताका काहीच प्रॉब्लेम ना तो दुधा सारको धवो हा. So he has to give me a confirmation that on this first question after he replies we will put up a high level inquiry under a retired high court judge. Give me the answer and then we will go for this.
नाही हाय कितें तेजो उद्देश कितें उद्देश सांग मरे तूं सांगता म्हण हांव करूं ना उद्देश असो तूं सांगता म्हण हांव करूं उद्देश इज सिंपल 31 मार्च 2023 पुढ्यान तुवें स्टाफ सॅलरी दाखयल्ली आहा 21 मार्च 2023 सी 2023 का 2024 तू चोय तू डेट मागीर तें करेक्शन कर मरे तू 2024 म्हणून जाला 2024 इट इज स्टील 2024 नाही इट खंयचे इज स्पेसिफिकली रिटर्न check your annexure. I'll give you your annexure. Annexure A, staff salary. Expenditure incurred up to 31st March 2023. And then further you have gone for an expenditure of another 69 lakhs. That is 1st April 2023 till date. Here, it is your record. Your record. National Games खातीर we were having a 5 staff earlier also last 1 year back. National Games खातीर 5 जे स्टाफ जे आशिल्ले होय. ते ऑलरेडी आमचे पयलू सुद्दां आज 1 वर्सा पयलू पाच स्टाफा 2.69 crores आम्ही हारी केले अरे ऐक मरे 2023 मार्च see 221 स्टाफ जे आसा आन्सर दिवन आन्सर करू दी मागीर स्पीकर सर नॅशनल गेम्सा खातीर बरेचशे पयलू पासून सुद्दां स्टाफ जो आसा पळय ऑलरेडी रिक्रूट जाल्लो आशिल्लो ज्या वेळाचेर नॅशनल गेम्स जातल्यो म्हणल्यार त्या वेळाचेर सुद्दां आमचो स्टाफ ऑलरेडी आशिल्लो आनी लास्ट मुमेंटाक आमी ऑलरेडी 47 स्टाफ घेतिल्ले आशिल्ले एक्चुअली आमचो रिक्वायरमेंट आशिल्लो 221 बट आमी इतलो स्टाफ घेवना आमी जितलो स्टाफ आमकां फिजअप करपाक शकता तितलेच आमी भितर केल्लो आशिल्लो आनी 47 स्टाफ आमी घेतिल्लो आशिल्लो तो जो फिगर तो ताका दिल्लो आसा तो म्हाका दिसता एंटायर जो आमचो नॅशनल गेम्सा म्हाका दिसता 5 वर्सां पयलू ज्या वेळाचेर नॅशनल गेम्स जातल्यो अशें म्हणून तांकां आमी रिक्रूट केल्ले आसा तोच तो फिगर जो आसा तो आमी तांकां दिल्लो आसा इट इज फॉर द नॅशनल गेम्स तुका आनी कितें जाय नॅशनल गेम्स जातल्यो म्हणून 5 वर्स पयलीं देखून आमकां नॅशनल गेम्स स्पीकर सर हे कितें चल्लां स्पीकर सर व्हॉट आर वी टॉकिंग एंड व्हॉट आर वी हियरिंग स्पीकर सर पयलीं म्हणटा 41 मागीर म्हणटा 221 मागीर म्हणटा ती चुकीची आसतली मार्च 2023 स्पीकर सर मिनिस्टराक खबर आहा कितें बरयन धाडलें तें 20 वर पयलीं रिप्लाय धाडटा मिनिस्टर तो रिप्लाय सारको ना ही इज नॉट प्रिपेर्ड टू आन्सर स्पीकर सर वी डिमांड एन इन्क्वायरी ऑन दिस फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ माइंड आई नीड अ प्रॉपर इन्क्वायरी on Speaker the sir, staff salaries what is been given and on this expenses what is been incurred speaker sir स्पीकर सर ताका स्पेसिफीक कितें जाय तें विचारूनी तो सगळ्यात तोय कन्फ्यूज जाता आनी मिनिस्टराकूय कन्फ्यूज करता कितें जाय तें specific विचारले speaker sir he is unable to answer तो so पयलीं- speaker sir I पयलीं- think CM sir should not तीन- cooperate तीन and not question झाले. support because he is saying that Question- 5 वर्स पयलीं तयारी केल्ली आनी स्टाफ दवरलो फर्स्ट तेगे रिप्लाय आशिल्लो he was not aware की March 31st or it is March 2024 first he said that then he said 5 वर्स पयलीं तयारी दवरली so how many statements he has given on the floor of the house कोणाची तयारी ना म्हजी तयारी ना स्पीकर सर ताजी तयारी ना या स्पीकर सर हांव तुका I think क्लियर CM आन्सर खबर ना. दिता हांव म्हज्या उत्तर दिलें तें हांव स्ट्रिक्ट आहा ओन्ली 5 स्टाफ जे पयलू जे आमी घेतिल्ले तेजी सॅलरी आसतली जे बरेचशे बिगिनींग पासून आमी तांकां आसतली यू हॅव अ डाउट अरे आसा मरे तुका हांव सांगता मरे प्लस 44 स्टाफ जे आशिल्ले पळय न्ही ते आमी आतां घेतिल्ले आशिल्ले ड्युरींग द नॅशनल गेम्सा खातीर आमी घेतिल्ले आशिल्ले फॉर जस्ट प्रायर टू द 3 मंथ्सा भितर आसतली तिवूय सॅलरी टोटल धरून आमगेले इतलो सगळो तो अमावंट जो आसा तो फिगर आमी सायड केल्लो आसा इट इज नॉट मीन दॅट आमी कोणाक तरी हांगसर बेश्टेच पयशे काडून दिवना because sir युरिया लेमो not satisfied with Question reader. whatever युरिया लेमो मुगे एक supplementary जाती झाले 3 क्वेश्चन झाले because sir I would like to go for my second supplementary speaker sir I have been provided with Question the झाले figures तुझे. speaker sir 3 मिनटां न्हू 1 वर जाय नॅशनल गेम्स पोस्टमॉर्टम करता जाल्यार सगळे करतले एक सेगमेंट सगळ्यान ऑपोजिशनान डिवाइड करून गेला 23 crores 41 lakhs 82 लास्ट क्वेश्चन thousand लास्ट क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन कित कोण 2 क्वेश्चन उरले मुगे ऑपोजिशनाक डिवाइड केल्या कोणी चय रावदा स्पीकर सर म्हटल्यावर आता सगळे हमटी डमटी जाल्ले स्पीकर प्रश्न विचार, सर प्रश्न विचार, सगळे हमटी डमटी जाल्ले हांगा स्पीकर सर I have been provided with the figure of rupees 23 crores 41 lakhs 82,137 in annexure E of my LAQ reply towards expenditure on promotional events of national games. At here I the reply shows MS Hot Stuff Agency is paid 1.28 crores for merchandise and souvenirs. Souvenirs. In addition, another company, MS Turi, Azulejos and Pottery was given an order of 97 lakhs 35,000 rows because sir, supply of souvenirs again
तुरीक परत सोविनेजांक आनी एक ऑर्डर 97 लॅक्साची. मागीर an event management agency Vincent Graphics was paid 4 crores for logo launch and mascot launch. Okay? Magir parat हे दिल्ले आसा न्ही one event आसा न्ही created torch rally. एक सांग तू Because सगळे करून 23 crores बोलल्या. Okay. विचार न्ही तू Let me come. Total amount for promotion. लावा मरे. कितें तू बोले रे. अरे total amount sir, आमगे spent joint was आहे कितें? 23 crores 41 lakhs. In addition to this, government spent जॉईंट उठा मरे तुम्ही national games. कितें जालें माव इतली कोट्यान पैसे तू 10 मिनिटं उलयला जाल्यार तुम्ही एकोणा प्रश्न बॉस मर स्पीकर जात ताका ही वेंजी एक मिनिट वेंजी वेगा तुझा स्पेसिफिक प्रश्न विचार फकत एकूच सप्लिमेंटरी तुझा स्पेसिफिक प्रश्न विचार 3 सप्लिमेंटरी स्पीकर सर इतली तुमका तुझा हरकत लागता स्पेसिफिक प्रश्न विचार नसाव कळलो आय एम आस्किंग व्हेरी स्पेसिफिक क्वेश्चन स्पीकर सर संगा फोन करो व्हाय स्पीकर सर जॉईंट क्वेश्चन बोसोय तू बॉस रे संगाल बसून घ्या स्पीकर सर लास्ट क्वेश्चन तुझा लास्ट क्वेश्चन अरे स्पीकर सर तेका बोसोय मातशे Because sir, why so many agencies are given similar souvenir work, similar logo work? Why there are duplication of works? My specific question. विचारता. Why there are duplication of works and why multiple agencies involved in the same type of work? स्पीकर सर एक म्हणल्यार डुप्लिकेशन आणि मल्टिपल एजन्सी काय ना ज्या एजन्सी आमी अपॉइंट केल्ले आसा ताचें स्पेसिफीक काम आसा. फॉर एग्जाम्पल ताणें म्हणलें की सोविनियर्स हो जो आसा पळय न्ही हो आमचो एक मेमोडा म्हाका दिसता तसो सोविनियर सुद्दां तुका सुद्दां पाविल्लो आहा कारण तूं प्रत्येक आमच्या बक्षीस वितरण सोहळ्याक आशिल्लो आनी तूं इनॉग्रेशनाक आशिल्लो सोविनियर प्लस मर्चंडायज म्हळ्यार कितें आसा एक तातूंत भितर बॅग आशिल्ले एक कॅप आशिल्ले वॉटर बॉटल आशिल्ली हे एक वेगळे आमी एजन्सीक दिल्ले आशिल्ले. सर हांव सगळें कितें म्हणटा तूं हे हॉट स्टफ आनी तुरीक दोगांयकूय कित्याक कंप्लेंट करपाक दी मरे अरे तुका फिगर ऑलरेडी दिला मरे तुका वेंजी वेगस तुका आन्सर नाका स्पीकर सर ऑल द एस्टिमेटेड आणि त्यांनी जे कितें बील जें आसा पळय न्ही एस्टिमेटेड कॉस्ट जो आसा पण ताका ऑलरेडी आमी दिल्लो आसा पूण जो डुप्लिकेशनाची गोश्टी गोंय उलयत पण आमी वी आर व्हेरी क्लियर ट्रान्सपरंट आसात आमी सगळे काही गोश्टी ज्यो आसात पळय न्ही त्यो आमी इन रिटर्न ताका दिल्ल्यो आसात. डुप्लिकेशन हांगसर कांय जावना प्रत्येक एजन्सीचें जें काम जें आसा तें स्पेसिफीक आसा स्पेशलायज्ड आसा आनी म्हणून काही गोश्टी आमी हे काही गोश्टी केल्ल्यो आसा. दुसरो जो उलयता पळय न्ही जो इव्हेंट विन्सन ग्राफिक्साचें काम प्लस ते मर्चंडायज काम किंवा सोविनियर काम इज व्हेरी डिफरंट. विन्सन ग्राफिक्साचें काम आसा फक्त लोगो लॉन्च आनी मास्कॉट लॉन्च आणि एवरीबडी एंटायर गोवा हॅज विटनेस फॉर वॉट कायंड ऑफ मास्कॉट लॉन्च अँड द लोगो लॉन्च हॅज बी टेकन प्लेस. तुम्ही जर आयिल्ले आशिल्ले त्या वेळाचेर म्हाका तूं सुद्दां आयिल्लो तूं फक्त आयिल्लो यू आर देर फॉर द लोगो लॉन्च. म्हाका दिसता इतलो बरे कार्यक्रम सुद्दां जर जावन हो जर आतां काम कार्यक्रम म्हणजे तुका कितें सांगपाचें आसा कार्यक्रम बरो जालो म्हूण कांय जाणा लोकांगे पयशे साक मारपा जाय. अरे पयशे कितलो पयशे मोडटलो आन्सर पूर्ण गव्हर्नमेंट इव्हेंट सगळे येतले बट तू कांयच्या काही पयशे मोडटलो 23 क्रोजाची इन्क्वायरी जावपा जाय स्पीकर सर. प्रमोशन ऑफ इव्हेंट्स ऑफ नॅशनल गेम्स हाजे इन्क्वायरी जावपा जाय स्पीकर सर. आय वॉन्ट यू टू टेक एश्योरन्स स्पीकर सर दॅट इन्क्वायरी जावपाक जाय ऑन दीस 23 crores which was spent for promotion of events of national. Speaker sir, a joint question आहे तीग जणांना. So I'll be very specific. I get 3 supplementary. Now the total expenditure incurred according to your replies is 975 crores, of which 349 crores you have spent on organizational events. Expenditure mudagela. And 573 crores you have moved in 3 phases. In the first phase 317 crores, second phase 152 crores and third phase 104 crores. Now opening and closing ceremony you have spent 23 crores. 23 crores you have spent on promotional events of national games. 5.35 crores on advertisement. These are all that as per your reply from annexure A to H. Okay. Now, Speaker sir, if you look at annexure A, serial number 28, weightlifting equipment. The cost for this weightlifting equipment, you have shown that the expenditure incurred was 27 lakhs 48,000. आता पेमेंट मेड जे पेजीचे तुम्ही दाखवला पेमेंट मेड टिल डेट 3 crores 60 lakhs 9,000.
Like this, असली प्रकरणा जायत हाय on your answer. Yesterday, the answer was disappear zalo. दिसाचोच. Same what you have said. I just check into this. प्रश्न प्रश्न मरे हांव दाखयत न्हू कितें दिलें तें. आतां स्पीकर सर, annexure serial number 6, very important. Upgradation and refurbishment of Nehru Stadium. Ada estimated cost was 40 crores. Work order was given as 46 crores. And payment made is 61 crores. Yen kela. Tej nantar, serial number 19 in your annexure D. Ani ek repairs and renovation work of Nehru Stadium. Estimated cost 99 lakhs. Payment made to contractor 1 crore 16 lakhs. Tej nantar, ani ek actual ek serial number 44, if you look, this is relating to painting of Nehru Stadium. Ani estimated cost 58 lakhs. Yen kiti chalna? Or Nehru Stadium, itlo, maga dista itlo mog tumka Pandit Nehrucho ha mumaka khabar ha. Pun speaker sir, aaj you have ended up spending 61 crores, or show must go on. 61 crores, 1 crore 16 lakhs. And je three sheetalle stadium, they were blown away. Was this before or after? And why was painting done when you spent 62 crores? Why are you spending, again you're painting it? See, you are behaving like as if you are Badshah. It is very simple. See, you have this spending so much amount of public money. For what? And for what it was done, when it was done. 61 crores, 1 crore 16 lakhs, and he painting my sogle kon my painting an kitia korba goroz alli. Itle kotyani poishe mare lokale. Kitia हे पहिले supplementary. स्पीकर सर, एक गोष्ट आमचे आदरणीय ऑपोजिशन लिडरान सांगिल्लें आसा की 573 कोटी आमी टोटल कॉस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर मोडिल्लो आहा. हो 573 कोटी हो फक्त ह्या नॅशनल गेम्सा खातीर मोडूना. हो 573 कोटी जो आसा पळय सिन्स 2014, तुका परत एकदा सांगता, लुसोफोनिया गेम्स जेन्ना सो तुवें करून नामो नॅशनल गेम्स आज जाता फाल जाता सारका तुमगेलो आशिल्लो. आतां म्हाजें आयक दुसरे आमकां जे कोण पळयता पळय न्ही तांकां गुमराह करूं नाका. तुवें उलयलेलें आसा सर गुमराहचो प्रश्न हो रिप्लाय जो मंत्रीन दिला तो हांव उलयतां मरे, आतां हांव उलयतां लेट मी आन्सर न्हू. तो गुमराह कोता गोल गोल. अरे हांव तुका डायरेक्ट सांगता, हांव तुमकां स्ट्रेट अवे सांगता, तुमी तें अशें गुगली बी घालूं नाका. हांव तुका डायरेक्ट सांगता. न्हू ही हिट विकेट जाली तुजी गेली गुगली आनी अरे हांव सांगता मरे तुका, आमी हो जो तुका टोटल जो कॉस्ट आमी दिल्लो आसा तो टोटल कॉस्ट सिन्स 2014 टील टुडे कळ्ळें न्ही 570. आणि आत्ताचे म्हणजे जो हांवें टेक ओवर घेवन नॅशनल गेम्स 37 जे खातीर आमी कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर दॅट वी हॅव स्पेंट ओन्ली 48 क्रोर्स इतलेंच आसा. पूण ह्यो ज्यो सगळ्यो काही गोश्टी फिगर सांगता पळय न्ही पब्लिकांक, हे 2014 पासून जितली आमी कामां केल्ली आसा त्या नॅशनल गेम्स जातल्यो अशें धरून ती लुसोफोनियाक सुद्दां ह्याच फंडांच्यान जाल्ले आशिल्ल्यो. हे सगळो एस्टिमेट आमी तुका दिल्लो आसा 573 क्रोर्स. ऑर्गनायजेशन म्हाका जर तूं विचारत नॅशनल गेम्स आनी फॉर द पब्लिकाक जर आमी स्पीकर सर सांगत जाल्यार प्रोजेक्ट प्लस ऑर्गनायजेशन जो कॉस्ट जो आसा तो 445 क्रोर्स आसा. तातूंत भितर आमी 261 क्रोर्स आमी पेड केल्ले आसा आनी बॅलन्स आसा आमचे 184 क्रोर्स. दिस इज ओन्ली ऑर्गनायजेशन ऑफ द 37th नॅशनल गेम्स इन्क्लुडींग द करंट इन्फ्रास्ट्रक्चर जे 48 क्रोर्स सुद्दां आमी 45 क्रोर्स जे आमी ते हें केल्या पळय ते आसा. तातूंत saying that your predecessor has done a scam. I am asking you very clearly. You are saying that your predecessor, who was responsible for spending so much crores of rupees, it was the same. It was the need of that hour, no? Are need of the dead hour no is very just. Paint कित्या मारपाक गरज आसली इतली. After spending 40 crores, you paint again. 40 crores म्हाका एक सांग पळया. स्टेडियम स्पीकर सर, स्टेडियम खंय भितरले बेडरुमान बीन आसता ना. स्टेडियम शीट आसले वयल्यो 300 शीट काही गोष्टी बऱ्योचशो काही गोष्टी पावस पडटा हें करता तो म्हणटा आतां शीट ब्लोन जाल्यो. फिफाच्या टायमाचेर आमी शीट सगळ्यो रिप्लेस केल्ल्यो आसा स्पीकर सर. हे एंटायर कॉस्ट जो आसा पळय न्ही हांव परत तांकां सांगता 2014 आतल्यान आतां पर्यंत दिल्लो आसा. सो
सो स्पीकर सर तो मोठा ही मानून घेता की 2014 हो सगळो हे चलता म्हणून आज जाता फाल जाता शो मस्ट गो ऑन. आता मंत्री कडेन हांव मागता की हेजेर इन्क्वायरी कर हे पयले सप्लिमेंटरीचेर इन्क्वायरी करपाचो प्रश्नूच येना. अरे स्पीकर सर स्पीकर सर कोट्यांनी रुपया मुळे लोकांले स्पीकर सर एक मिनिट स्पीकर सर हांवें जस्ट आतां सगळो क्वेश्चन डिस्कशन अशें म्हणून पळयलो इयर 2013 to 14 ओके त्यांनी म्हटलं त्या प्रमाणे नेहरू स्टेडियमाचेर जवळपास 60 crores रुपीज मोडल्या बरोबर आसा. पेंटिंग कित्याक केलें सीएम अरे म्हाका सांग 13-14 मोड नंतर बरे 13-14 कदाचित तो पूर्ण रिपेअर केल्लो तेन्ना पेंटिंगूय केलें 14 उपरांत आतां आमी 23 नॅशनल गेम्स केल्यो जाल्यार 23 तो परत पेंट करपाक नाका. इट इज 60 कोटी मोड तेज नंतर अरे पेंटिंग जे 60 कोटी मोड हय 60 कोटी was refurbishment it Speaker was sir, included Speaker sir, painting was included in the tender potto आणि कित्याक काडून आल्लो. स्पीकर सर 9 वर्सांनी एखाद्या स्टेडियमाक पेंट करूंक जाय काय नाका. Speaker sir, but you have just CM, you have taken out a tender of 60 Speaker crores, sir, which Speaker already sir, included painting. स्पीकर सर हांव खरें म्हणल्यार उबो रावचोच नाशिल्लो. हांवें पयलें 13-14 जेन्ना 60 कोटी मोठा पूर्णता रिनोवेट केलो रिफर्निश केलो तेणी जे म्हटलें पळय पेंट 9 वर्सांनी जेन्ना परत थंय गेम्स घेता आसत जाल्यार पेंट करपाक नाका मायनर रिपेर जो कितें तो करपाक नाका. 14च्या उपरांत 23 गेम्स जाल्यो 9 वर्सांनी. आतां 9 वर्सांनी त्या खातीर 9 वर्सांनी टेंडर केन्ना फ्लोट केलो अराउंड 61 crores. After that, after refurbishment कोण पोत्तो कित्याक that already had painting. अरे म्हणजे 9 वर्सांनी पेंट केलो न्ही तेजो. अरे ते नो रे 60 crores पड केल्लो तितून बरोबर आसा, हांव ना पेंटिंग म्हणना वर्क तुका. was there then why 60 additional आणि 1 crore स्पीकर पेंटिंग. सर 60 कोणबेलो, कोणबेलो पेंट, कोणबेलो. 60 crore मोडून तेन्ना कंप्लिटली तेज्या उपरांत कितले फावटी तो म्हणटा पळय न्ही कितले फावटी वादळूय येवन गेले कितले फावटी पावसूय पडलो ताज्या वयले पत्रेय गेले ते परत घालचेय पडले ओके आनी ताज्या उपरांत ताका आतां गेम्स घेता म्हटल्या उपरांत पेंटूय करचो पडलो स्पीकर सर. आमकां एक गजाल लक्षात घेवपाक Speaker sir, दुसरो supplementary. विशय Last question. फॅक्च्युअल कितें तो तीन दाखोवचो. सप्लिमेंटरी मॅडम म्हाका दुसरे तुम्ही सप्लिमेंटरी. इंटरव्यू जायत असताना टाइम स्पीकर सर जे माननीय मंत्रीक हांव एक लक्ष दिवपाक सोदता जे यू हॅव स्पेंड एज यू सेड 573 crores you have spent on infrastructure training and coaching of athletes as per your reply. Now in July I had asked you that what were the states or what have you organized camps that were organized between July to October and तुवें म्हाका answer दिला for training. Now my specific thing is what is the amount you have spent on training and coaching of athletes? Speaker sir, when were these coaching camps held? Now if you all have spent almost so many crores from 2014 national games आज जातोले फाल जातोले केन्ना जातोले येन्ना जेन्ना तुमी इतलो क्रोडांनी amount is spent जाल्यार why was this training not done before? Why was it kept last minute for just July to October? So much amount has been done on national games. But, एक minute, there is absolutely no proper training given to these people. Now, Jenna, when was the first proposal according to you all when you wanted to host the national games? So many years, correct? And when was this announcement made? It was in the air. I'm asking this because Anek, 32 works, Speaker sir, if you look, 32 works are with post facto of 10 crores. These post facto works, he knew, and the Tej Bairani 10 crore post factor. This included, yes, RK, 1 crore 60 lakhs of special cleaning of Nehru Stadium. ये कौन refurbishment कौन आणि एक टेंडर 1 crore 60 lakh. I don't know whether they wanted to sanitize the entire area. 1 crore 60 lakh त्यानंतर मुख्यमंत्री बाब पेंटिंग हाडले आणि 1 crore 60 lakh मुळे फक्त क्लिनिंग करपाक of Nehru Stadium. Only cleaning. प्रश्न घ्या 30 lakhs अंको साउथ स्टँडा मुळे 4 lakh अंको वेस्ट स्टँडा मुळे. Now why was this post facto taken? Honorable Minister needs to tell us that includes also this cleaning work.
Jenna, were these works of 62 crores or works in the past, this is of substandard. I believe that there has to be an inquiry. Whether the minister says that it was done by his predecessor, okay, you come clean. जे म्हाका दिसता आज टाइम प्रश्न विचारतो हितू एक हाय लेवल इन्क्वायरी जावपाक जाय अंडर रिटायर्ड हायकोर्ट जज जे ही इन्क्वायरी जातली because if the minister is saying that he is clean during his tenure, previous tenure, if there are some things that are wrong, then the people's money is going down the drain. Yes. Cruz Silva. One thing answer this. Cruz Silva. Speaker sir, you answer दिवपाक जाय Speaker sir, as per Annexure G2. Speaker sir, as per Annexure G2. Joint ha joint. Speaker sir, as per Annexure G2. Joint मुळे सगळ्या मेळटा expenses- तीन supplementary मेळटा तीन मेळटा Speaker, as per Annexure G2, expenses towards advertisement hoardings were put up outside Goa for publicity. Apart from Delhi, only other cities where such hoardings were placed are all from Uttar Pradesh, Allahabad, Beverly, Gorakhpur, Kanpur, and Lucknow. Speaker sir, what is so special about Uttar Pradesh that a national game publicity was restricted only to one state other than national capital? एकूच स्टेटी पब्लिसिटी केल्या दुसऱ्या स्टेटी पब्लिसिटी केलं ना फकत उत्तर प्रदेशी केल्या कित्याक सुदीन बाबान 7 करोडा बांधलेलो 1984 स्टेडियम हो आणि आज 7 क्रोज आणि आज 60 क्रोज झाला प्रश्न जालो म्हणजे दुसरे अनेक बांधलेलो मॉन्क्रुजा टायमार एज पर एलक्यू आन्स्टा एलक्यू म्हणजे आज 47 देर आर आन्सर मला 68 पेजेस देर आर लॉट ऑफ स्पोर्ट्स इक्विपमेंट दॅट आर बीन प्रोक्युर्ड फॉर नॅशनल गेम्स each sports department has the capacity to utilize them or they are lying unused. In case they are unused, this equipment can be handed over to school, colleges. Speaker sir, the equipment is गेला जाय equipment ती unused जाता जाते स्कूलांनी कॉलेजींनी म्हाका तू स्पेसिफिक स्पीकर सर तेका म्हाका स्पेसिफिक प्रश्न विचारपाक लाय तो आन्सर ते कितें करता म्हणजे तू स्पेसिफिक Speaker sir, जाय एक क्वेश्चन आन्सर मेळ्ळा आन्सर स्पीकर सर जाय ते इक्विपमेंट गेले स्पोर्ट्स इक्विपमेंट घेतले ती यूज जाताय काय यूज जायना जाल्यार स्कुलांनी कॉलेजींनी कोणा दिवपा जाताय ना स्पीकर सर हांव ताका स्पेसिफिक उत्तर दिता आमी ऑलरेडी लिगसी प्लॅन आमी ऑलरेडी काम सुरू केल्लें आसात खंय कशें दिवपाचें कितें दिवपाचें थोडें रेंटल दिवपाचें कितें तें ऑलरेडी तुमकां येतलें गव्हर्मेंटान ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक तें मूव जाल्लें आसा आनी हें सगळें कोण घेतलो डिसिजन इवन द आमचे कोचीस घेतले एसोसिएशन्स जे आसतले तांकां सुद्दां आमी टोटल त्या कमिटीचेर घेतले आनी म्हाकाय खबर आहा जे तुजी वरी आहा तेजे पेक्षा 100 टायम्स म्हजी वरी आहा कारण कित्याक सांग पर्सनली हांव मॉनिटर करता हें सगळें काही यूज जातलें तें डेफिनेटली तें कितें बेश्टें हाडून वडोवपाक दवरलो तर आमी तें विरेश बोरकार स्पीकर सर वेट लिफ्ट मुगे काय स्पीकर सर स्पेसिफिक क्वेश्चन आसा स्पेसिफिक क्वेश्चन असो आसा की जो ट्रान्सपोर्ट स्पीकर सर एक क्वेश्चन विचारता स्पीकर सर जो ट्रान्सपोर्ट ह्या नॅशनल गेम्साक यूज जालो जावं रिफ्रेशमेंट ह्या नॅशनल गेम्साक यूज जाले ते कोणाक दिल्ले आनी कितलो अमावंट टोटल जो आसा जो टोटल यूज जालो कारण अशें जाल्लें आसा ट्रान्सपोर्टेशन जें आसा बसीस जावं टॅक्सीज ज्यो आसा त्यो भायरसून येयल्ल्यो कर्नाटकाच्यान कितल्योश्यो बसीस आसल्यो 300 सुमार टॅक्सी ज्यो लोकलांक दिवपाक शकताले आमी लोकल टॅक्सी ऑपरेटरांक दिवपाक शकताले त्यो टॅक्सी थंय 300 सुमार टॅक्सी आसल्यो आमचे पणजे सो कोणाक दिल्ले आनी खंयच्या पर्पजाक लागून दिल्लें कारण स्वयंपूर्ण गोंय आमी म्हणटा तेन्ना स्वयंपूर्ण जावपाक जाल्लें सो स्पेसिफीक क्वेश्चन आसा कित्याक लागून दिल्लो वॉट पर्पज लायव्हलीहूड गोंयकाराचो हे करपाक लागून काय बायलांचो करपाक लागून स्पीकर सर सिंपल रिजन आसा आमी टेंडर फ्लोट केल्लें आशिल्लें ACT म्हणून एकोमोडेशन कॅटरिंग एंड ट्रान्सपोर्ट आमकां 2 बिडर आयिल्ले आशिल्ले 2 बिडरां भितर कोणी गोंयकारान कोणी कोट करूं ना तेजें उत्तर ताका मेळिल्लें आहा आनी कितें करपाचें शेवट आमी जो नॅशनल गेम्स ज्यो जावपाक जाय आमकां यशस्वी करून दाखोवपाक आनी ताका व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर लागता तें कोणाक गोंयकारा कडेन ना म्हण तांणी कोट करूं ना गोंयकारां कडेन जर आशिल्लें जाल्यार गोंयकारान तें कोट करपाक जाय आशिल्लें सादें उत्तर आसा तेजें स्पीकर सर थॉमस स्पीकर सर सप्लिमेंटरी आनीक 2 आसा स्पीकर सर थॉमस कूक ह्या एजन्सीक हो कॉन्ट्रॅक्ट दिलो ओके कोण कोट करपाक नासले म्हणटा मिनिस्टर म्हणटा कोण कोट करपाक नासले जर कोण कोट करपाक नासले नाल्यार त्या टॅक्सीकारांक जे गोंयकार टॅक्सीकार आसा तांकां कित्याक लागून घेवंक ना रिफ्रेशमेंट जे आसा ते प्रोवायड करपाक जाय आसले तेन्ना महिला म्हणटा जावं सेल्फ हेल्प ग्रूप म्हणटा त्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाक जावं आमचे कॅटरर्स आसा
कितलेशे गोंयकार कॅटरर्स आसा तांकां कित्याक दिवंक ना तुमी घेवंक जाय आसले थॉमस कुकान तांकां घेवपाक जाय आसलें मात कित्याक करूं ना हांगा कितलोसो जो एक्सपेंडिचर आसा आयज खंय ना खंय तुमी म्हणटा जेन्ना नॅशनल गेम्स येयली तेन्ना इकॉनॉमी बूस्ट जावपाक जाय गोंयकाराची इकॉनॉमी बूस्ट जावंक ना आयज भायल्यांची इकॉनॉमी बूस्ट जाली कर्नाटकाच्यान टॅक्सीज येता बसीज येता आनी गोंयकाराच्यो बसी तश्योच आसा स्पिकर सर म्हाजो सेकंड सप्लिमेंटरी आसा स्पिकर सर म्हाजो सेकंड सप्लिमेंटरी आसा तेजें उत्तर ताका दिता हांव तूं आमचो आदरणीय आमदार तूं उलयता पळय न्ही कितें थॉमस कूक जो ऑन बोर्डाचेर घेतलो तेणी गोंयकारांक कितलें दिलें तुजे कडेन आमी ऑलरेडी लिस्ट दिल्लें आहा गोंयकारांक आमी कितलें दिलां आनी म्हाका दिसता म्हाज्या म्हायती प्रमाणे ऑलमोस्ट मोर दॅन 200 टॅक्सीस हॅज बीन ड्रिवन बाय द गोंयकार तें तूं म्हाका म्हणटलो तूं खंयचे टॅक्सी म्हाका लिस्ट दी तेजें लिस्ट जर आसा न्ही तें जो कोण एजन्सी घेतली ताजे कडेन आसा आमकांय खबर आसा आमी फॉर गोंयकार तुमीच गोंयकारां खातीर ना म्हाजें सरकार जें काम करता पळय न्ही तें फॉर द गोवन ओन्ली पूण जितल्यो काही गोश्टी आनी हे नॅशनल गेम्स आसा पळय न्ही ते स्टेट गेम्स न्ही ताका व्हडलें 10,147 एथलीट्स हॅज बीन पार्टिसिपेटेड इन्क्लुडींग बाकी अनदर 6,000 टेक्निकल ऑफिशियल्स वे पार्टिसिपेटेड 16,000 लोकांक कॅटरिंग करप इट इज नॉट अ जोक It is not a joke, and ते तू सुद्धा विटनेस आशिल्लो. I had given ample opportunity to each and every MLA over here. Speaker sir, बरोबर न्ही? स्पीकर सर माझा जो प्रश्न स्पेसिफिक उत्तर टॅक्सीकारांक जे टॅक्सीकार कितलीशी बेकार टॅक्सी बेकार टॅक्सीकार स्पीकर सर म्हाका लिस्ट दाखोवपाची कितले टॅक्सीकारांक गोंयकारांक दिला ते गोंयकार टॅक्सीकार टोटल टॅक्सी जे घेतल्या ती लिस्ट दाखोवपाची. विरेश बोरकर अपोजिशन लिडर तुम्ही एक लक्षात दवरा. स्पीकर सर माझो आनी माझो सप्लिमेंटरी क्वेश्चन आसा हो जालो दुसरो आसा सप्लिमेंटरी क्वेश्चन तो हांव आन्सर दिता क्वेश्चन विचारता. स्पीकर सर दुसरो सप्लिमेंटरी क्वेश्चन आसा जे टेक्निकल स्टाफ आसा. अरे एक मिनिट बसून घे. सप्लिमेंटरी क्वेश्चन आसा विरेश बोरकर एक मिनिट बसून घे. सप्लिमेंटरी 3 मिनिटां स्पीकर सर एकूच विचारला. स्पीकर सर दुसरो सप्लिमेंटरी क्वेश्चन आसा तो म्हणजे टेक्निकल जे स्टाफ आसा. स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर युनिफॉर्म दिल्ले काय ना. विरेश बोरकर बसून घे. स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर आय हॅव ए हंबल सजेशन. संकल्प एक मिनिट. अरे संकल्प एक पॉइंट ऑफ ऑर्डर. स्पीकर सर आय हॅव ए हंबल सजेशन. मी जॉईंट क्वेश्चन ऍडमिट अरे ते चेंज करू नका. अरे ते आणखी चेंज करू म्हणून तो जॉईंट क्वेश्चनाची जी प्रथा हल्ली तीच कंटिन्यू करे. आय हॅव ए राईट टू स्पीक. आय हॅव ए राईट टू स्पीक. बस Nobody can obstruct me. I have raised my finger and I am bringing my humble suggestion to the notice of the speaker. Speaker sir, तुम्ही 3-4 जणांचे जॉईंट क्वेश्चन हाऊस ऍडमिट करता. प्रत्येक जण म्हणटा आपल्याक 3 सप्लिमेंटरी आणि 3 सप्लिमेंटरी जर प्रत्येकाक दिले आम्ही आणि क्वेश्चन घालपाक गरज ना. स्पीकर सर हे झाला हिंगा हे चेंज कित्याक कोताय तुम्ही हेजाहून झाला. अरे स्पीकर सर कित्याक चेंज कोताय. पहिले 5 वर्सा डेटा देवयलो 5 वर्सा डेटा हाटल्या सप्लिमेंटरी इन्सारबाजी बंद करप हे कसलो कायदो. इट इज अ राईट. डोंट चेंज इट. जे हिंगा चलता तेच चलदी हे चेंज कित्याक करून भोवताय. स्पीकर सर एकूच मिनिट. जेन्ना हिंगा जेन्ना पॉइंट ऑफ ऑर्डर कामात विरोधी पक्ष नेता आशिल्लो त्या वेळार हेच जाल्ले. स्पीकर सर जाय आपल्या 3 सप्लिमेंटरी घेवपा मेळ्ळे. 1 न्हू 3 हाय 3 जाले. युरिया लिमाव अपोजिशन बसून घ्यात. आजे फुडें अशा प्रकारची स्थिती आसा न्ही हांव अलाव करचो ना. स्पीकर सर तुम्ही जेन्ना जॉईंट एकूच येस ना रे कॉल आउट कॉल आउट केलं ना त्याने. ही इज कॉल आउट. ही इज नॉट कॉल्ड आउट. स्पीकर सर ऐक रे ना. स्पीकर सर बसून घ्या. ऐक मारे. अपोजिशन लिडर हांव खूब उलोवपाक दिलें बसून घ्या सगळे. थर्ड क्वेश्चन 2 ना आत केला हे किती गुगली गाते मग कोमिनाद आहे का मग सगळे कोमिनाद आहे. कोमिनाद हा विकसित करू पावता. सेकंड सप्लिमेंटरी चोड केले विकसित. स्पीकर सर माझो सेकंड सप्लिमेंटरी स्पीकर सर एकूच सप्लिमेंटरी आसा दुसरो सेकंड सप्लिमेंटरी रिप्लाय दिवंक ना. क्वेश्चन नंबर 2A. स्पीकर सर उत्तर सभागृहाच्या पटलाचेर दवरलेलें आसा. स्पीकर सर हो म्हजो क्वेश्चन आसा हो मडगांवच्या स्विमींग पुला संबंधी आसा. आता कितली वर्सां जालीं हो पूल जावचो म्हणून हांव प्रयत्न करतां. ह्या हावसाक हांवें कितले खेपे इनफॅक्ट सभापती स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्ले तेन्नाच्यान हो इशू चालू आसा. तुमकांय खबर आसतलें तेन्ना
तुम्ही त्यांना अप्रुव्हल दिलें काम पूण काम मागीर स्टार्ट जालें ना 5-7 वर्सां तो पूल बंद उरलो आतां विथ लॉट्स ऑफ डिफिकल्टी फाटल्यान लागून तो पूल आमी स्टार्ट केलो म्हणजे पूल स्टार्ट जाला आतां ताजेर टॉयलेट सारकी ना आनी कितें सारकें ना म्हाका हांगा रिप्लाय मेळटा की एक एस्टिमेट केल्लें आसा 3,56,00,000 आनी तातूंतले 1.32 crores टेंडर जाला म्हाका एकच विचारपाक जाय मिनिस्टराक कारण हे 1.32 crores एस्टिमेट जें टेंडर जालां हें केन्ना टेंडर जाल्लें हाजी म्हाका डेट दिवची आनी अजून ताजी वर्क ऑर्डर कित्याक दिना स्पिकर सर एक मिनिट स्पिकर सर सद्याची परिस्थिती इन स्विमींग आमकां मेडल्स मेळपाक बंद जातलें आमचे जे बरे स्विमर्स आहा दे आर आयदर गोईंग टू बेंगलोर ऑर दुबय बाय स्पेंडींग देअर ओन मनी विथ डिफरंट कोचीस अँड स्टील दे आर गेटींग मेडल्स काल आमच्या मेघन आल्मेदा म्हणटा ताका युनिव्हर्सिटीक 3 मेडलां मेळ्ळी युनिव्हर्सिटीक इंटर युनिव्हर्सिटी स्विमिंगाक पण तुमी अशें केलें जाल्यार मागीर स्विमिंगाक येतलो कोण वाय पेरंट्स शूड पुट देअर चिल्ड्रन फॉर स्विमींग सो हें टेंडर आतां दिलां वन सिंगल टेंडर म्हणून ते म्हणटा हांगा बोर्डाक गेला इट कॅनॉट बी इनडेफिनिटली इट हॅज टू बी डिसायडेड हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की ताणें इंटरव्हेन जावचें ही वर्क ऑर्डर 15 दिसां भितर ही वर्क ऑर्डर दिवपाक लावची तांकां ते स्विमिंगाक येता ते सगळे लोक बाळ मारता खंय फायल GSW वर्क्स बोर्ड स्पीकर सर तांच्यांनी म्हटल्या त्या प्रमाणे ती 8 दिसांनी हांव वर्क ऑर्डर दिवपाक लायता 8 दिसाच्या भितर ते आसा स्पिकर सर GSWन जर आसात म्हजो दुसरो क्वेश्चन आसा आतां कोचिसा संबंदी म्हाका गेल्ले खेपेक मिनिस्टरान सांगिल्लें की कोचीस आमी अपॉयंट करता नांवां दी हांवें 3 नांवां स्पिकर सर आमी तांकां दिलीं एक तलाशा प्रभू जे प्रॉमिनंट गोंयकार स्विमर जाणें कॉमनवेल्थ गेम्साक सिलेक्ट जाल्लें इज द ओनली स्विमर टू बी सिलेक्टेड फॉर कॉमनवेल्थ गेम्स दुसरें दामोदर कारेकार जो NISचो कोच ट्रेनिंग करून आयला आनी तिसरो महाराष्ट्राचो एक टॉप स्विमर निळखंठ आखाडे म्हणून हे 3 जाण आज सद्या कोच ना स्पिकर सर इन्फ्रास्ट्रक्चर आसून सुद्दां कोच ना जाल्यार स्विमिंगाक कांयच जावपा ना आनी म्हणून हांव म्हणजे मिनिस्टरा कडेन विल यू अपॉयंट देम ऑन एटलीस्ट कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर तरी अपॉयंट करा इमिजिएटली तांकां बिकॉज सर आदरणीय आमदारान जो डिमांड केल्लो आसा तो आमी जात तितलो पूर्ण करपाचो प्रयत्न करता ना म्हाका राव तूं म्हाका गेल्ले खेपे हेंच सांगिल्लें तूं मागीर सांगता फायनान्स तूं मागीर सांगता हो सांगता फायनान्स हाडयता आनी कोण हाडयता म्हाका चीफ कॉन्ट्रॅक्ट बेसिस स्पीकर सर कॉन्ट्रॅक्ट बेसिस घे इमिजिएटली स्पीकर सर हांव हेजेर एकूच सांगता हांव जे आमकां डायरेक्ट रिक्रुटमेंट म्हणजे पर्मनंट रिक्रुटमेंट घेवपाक बरोसो प्रोसिजर फॉलो करचो पडटा बट जे नॅशनल एथलेट्स आसात नॅशनल स्विमर्स आसात ह्या सगळ्या हातूंतले तांकां कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर अपॉयंट करपाक कांयच हरकत ना आमी स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक तेन्ना स्विमींग पुला खातीर कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर अपॉयंट करपाक 15 दिसाच्या भितर ताणें अपॉयंट करचो हांव एप्रुवल दिता ह्या 3 जाणांक प्रायोरिटीचेर घेवचें 2 कितें 3 जाणांक स्पीकर सर मुखेलमंत्रीक हांव सांगपाक सोदता एक कोच पॉट तो स्विमींग फेडरेशनाचो प्रेसिडेंट दिगंबर कामत इज द प्रेसिडेंट आतां पणजे आनी पोंडा सोड खूंय कोच न्हय एक्सेप्ट पेंजीम एंड पोंडा देर इज नो कोच देर इज नो डायविंग कोच देर इज नो रिजनल कोचिंग कॅम्प्स आनी जेन्ना आज सो दिस इज स्पीकर सर जे स्पीकर सर आज जे थिंगा स्पीकर सर जेन्ना थिंगा स्विमींग क्लासीस वयता मुखेलमंत्री हें कितें रे तूं डिफेंड कोताय मरे आयक मरे चेंज जाली गेम चेंज जाली स्पीकर सर 21 दीस सी यू ऑल चार्ज 700 rupees फॉर स्विमींग you charge 700 rupees for 21 days for swimming थिंगा टॉयलेट सारक नाही भुरगे भायल्या मुत्ताय मडगांव 21 दिसा 700 रुपया घेताय तुम्ही टॉयलेट सारक नाही अरे उत्तर ऑलरेडी सांगता न्ही तू गोला मरे सगळ्या उत्तर लक्षूच ना सर मंत्र्यांनी मंत्र्यांनी एक तकलेन धरचें प्रश्न हा स्विमींग पुलाचो प्रश्न कोचाचो ना बरोबर कोच तुगेलो गव्हर्नन्स एड्रेसान उलया तुमी फर्स्ट डोंट वेस्ट टायम ऑफ द हाऊस सर फुडले क्वेश्चन आहात स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 3 चल फुडें 3 श्री कार्लोस फेरेरा 3B 3B As per uploaded on the computer sheet. Honorable Speaker, in this reply which we has come, on the very first sheet summary, the month-wise and year-wise, because they have taken road shows across the world
So the month-wise and year-wise number of tourists who have visited Goa from USA, Singapore, Japan and other countries where international events and tourism roadshows were organized by department. In Annexure 1, they've said. Annexure 1 only tells the total number of domestic and international tourists, does not give a breakup of what is the footfall which has come in from those countries. Because if you see, in Annexure 2, crores of rupees have been spent. Speaker sir, Annexure 3 pay. Annexure 3 दिला तुका figures. Which माहित आहे सकाळी करेक्ट जे केला अपलोड केला. Annexure 3 ना. असा अपलोड केला. I can't get it. I can only see 1 and 2. And because in the Annexure 2, Koteni Poishi Mulde for these road shows, Moscow 97 lakhs, Spain 78 lakhs, Berlin 99 lakhs, and now 1 crore 36 lakhs WTM London. Everything is running in lakhs of rupees, in crores also, huge amounts, but that answer is not there. Did you find? Speaker sir, already धाडिल्लें आसा, पूण म्हाका दिसता copy खंय आसा? You want the figures and I'll pass a copy to you. You can pass the copy. Meantime, since we are running short of time, I will just want to ask another question, second question. Out of the total funds of 587 crores sent from the centers since 2021, you have utilized only 11%. This was an answer to unstart question 183 today. Which one is this? What has Prasad got to do with the decline in tourism? Because you have received 587 crores from the center. But where is You it? have three phases. Sir. You should, if you have spent the money on Swadesh Darshan, construction Unity Mall and Liberation Day grants. Speaker sir, reply जो आम्ही मागला प्रश्न असा 3B चे decline in tourism. Tourismaचो first question असा regarding month-wise statistics available with tourism. Second असा tourism footfall. तिसरो असा calendar. Fourth असा month-wise and year-wise number of tourists. What he is asking is related to infrastructure, which has not got any relation to this question. पण ताका आनी related to this असा विचारू न्ही. खंयचो पाचवो प्रश्न, सवो प्रश्न, which is related to infrastructure, has no relation with the decline in tourism. What you are asking, honorable member is asking, Speaker sir, is related to infrastructure. Then a separate question also. Infrastructure is part of your development of tourism circuits. Otherwise, if you don't have the infrastructure built, including toilets, changing rooms and all that, what kind of tourists will come? They are dirting the beaches, they are dirting the sides on the roads, they are going in the bushes, and it becomes a stink. People don't want to come after. The good tourists don't want to come. If you don't have this infrastructure money spent, it will result in footfall of tourists. Because decline. तुमचा प्रश्न कितें? I want, what manner are you going to increase? Because there's a decline of tourism. Speaker sir, I beg to differ with what our honorable member has put across. How better तुमच्या खातीर figure वाचता, so that you get a gist of what it is. 2019 pre-pandemic, Speaker sir, domestic footfall आशिल्ले 71 lakhs 27,287. तो फिगर 2022 नोव्हेंबर पर्यंत 72 lakhs 1,989 जालो, which we are already by November in terms of domestic footfalls already exceeded the numbers which have been recorded pre-COVID. Because सगळे tourism जेन्ना आमी compare करता, Speaker sir, we are comparing it pre-COVID and post-COVID. Domestic immediately rise जाले. आता international, Speaker sir, international 2019 9,37,113 foreign tourist arrivals were there. Against which, Speaker sir, overall market, every country is recovering in terms of international footfalls. And थंय आमी आज, Speaker sir, 2022 समज 1,69,005 international tourists had come. As of November provisional, Goa has received 4,03,403 tourists, Speaker sir, which is a surge of 138.69%. आता हे जे numbers हांव दिता are related to which have come into Goa. आता for example, Speaker sir, emerging markets, he was talking about why we are spending money. Speaker sir, when we go for a road show, when we go for particular marketing ourselves, there are two parts. One is to promote yourself as Goa as a destination.
प्री कोविड पोस्ट कोविड परसेप्शन चेंज जे आमी घेतला गोवा बियॉन्ड बिचीस ते आमी फुडें मांडचे पडटा, कोलॅबोरेशन्स करचे पडटा, मिटिंग्स करच्यो पडटा, B2B मिटिंग जावच्यो पडटा आनी ताज्या खातीर वी एन्श्योर दॅट वेदर इट इज अ रोड शो or whether it is a marketing event which is being participated like World Travel Mart, whole industry participates, आम्ही participate जाता आणि त्या टायमार स्पीकर सर B2B बिझनेसूय बरो जाता. आता इफ यू टेक अ फिगर ऑफ फ्रान्स स्पीकर सर, फ्रान्साचो स्पीकर सर हांव समज फिगर पळयलो जाल्यार इंडिया अरायवल्स इन फ्रान्स इज रफली अबाउट 2,47,238 आणि आमच्यो फिगर आसा 9,761. सो जेन्ना हांव फाल्यां फ्रान्साक शोक वता, इट इज नॉट ओन्ली टू पीपल ऑफ फ्रान्स टू अट्रॅक्ट रोड शोज जेन्ना वता, इट इज द पीपल ऑफ फ्रान्स इन द कंट्री ऑफ फ्रान्स. बट वेन वी आर गोईंग फॉर इव्हेंट्स लायक WTM, ITB Berlin, तेन्ना वी आर गोईंग अँड मिटींग द वर्ल्ड देर. टुडे स्पीकर सर, आय वूड ऑल्सो वॉन्ट दिस, हांव CMाकूय मागला की ऑपोजिशनाच्या मेंबरांकूय घेवन वचपाची गरज आसा, कित्याक एक वेळ असो आशिल्लो की आमी जंकेट्स म्हणटाले, पूण नो लॉंगर इज अ बिझनेस ऑफ जंकेट्स. वी आर डुईंग सिरियस बिझनेस ओवर देर. आणि सिरियस बिझनेस करता आसतना मिटिंगो एअरलायन्स वाल्यां कडेन आज मोपावालो आपूण स्वता येता थंय. लॉट ऑफ पीपल फ्रॉम आवर B2B business community come there. I would want you to come in, evaluate yourself along with us to see what we are doing there. Speaker sir, आज मार्केट कॉम्पिटिटिव्ह जाल्लें आसा. डॉमेस्टिकली देखो अपना देश म्हणटकर within the state, with every state is having its own competition. And at the same time, Speaker sir, internationally when we are participating, we will have to tap the international growing markets. आमचे स्पीकर सर कितें जाला, UK आणि रशिया आर टू मार्केट्स which we have been continuously dependent on. ह्या वर्सा इस्रायल येवपाचें आशिल्लें, हमास जालें, इस्रायल ड्रॉप्ड. उझबेकिस्तान आमी चालू केलें स्पीकर सर, पयली चार्टर आयिल्ली आमचे कडेन, सेकंड चार्टर दे डिडंट कम. So we need to continuously market ourselves and ensure that we are there in that position, not only for sun, sand and sea. We have to talk about wellness, we have to talk about adventure, we have to talk about spiritualism, which we have increased in the last 1 year when we are talking about ecotourism. We are talking about hinterlands. We need to market ourselves, Speaker sir, in these markets, and taja khatir, as we market ourselves there, tumhe the Prashad scheme kadili. I will ask you one thing Prashad specific, scheme no, kadili because time will get 5.87 over. crores. Speaker sir, Honorable Prashad Speaker. scheme ichi amka 5.87 crores. Just 1 moment, I will just say something. You have gone for so many road shows. What is the reports which you all have submitted? What is the action plan? Where is it in public domain? Because it seems to be only a holiday junket. No need of inviting us because we don't want to come in for that. Because if you have a road map, if you know what you're doing and why you're going, at least you put it on before the table of the House, what you all have done, what is your projections, what your expectation, and then you give us a summary of what you have done so far, what you have achieved. Speaker sir, Leader of Opposition, Star LQ 8A, has asked this specific question on the reports. And all the reports pertaining to these particular tour trips and shows, आमी जे केल्या, सगळ्या त्या 8 आसा, which is marked by him. ताणे specific विचारला, आमी specific दिलें. Specific जेन्ना विचारूकच ना, Speaker sir, how do we give the reports? अरे राव रे, जॉईंट क्वेश्चन कोंकणी समजना. स्पीकर सर, मंत्री भाशण दिता, एक सिंपल फिगर, टुरिझम डिक्लायन जावंकूच ना म्हणटा तो. मोविन गुदिनान स्टेटमेंट दिला की टुरिझम डिक्लायन जाला म्हणून. म्हाका दिसता मंत्र्यान मोविनाक मेळ्ळा पुरो, फिगर काडले. राव क्वेश्चन विचारता. स्पीकर सर, हांगा जेन्ना मंत्री म्हणटा तेन्ना एक गोवनान एडिट आयलें, टुरिझम डावन टर्न, मिनिस्टर शूड ओन अप फॉर फॉलीज म्हणून. ते मातशें वाच. आज तुमचे पयशे कितें वाचलें तें? मिनिस्टर मस्ट ओन अप फॉर फॉलीज म्हणून. दॅट मीन्स देर इज अ फॉली, यू आर डुईंग अ मिस्टेक. And you have to own up for it. That's what the edit is saying of your friend. Sir, newspaper कोण information दिता आणि कितें घेवपाक जाय तें आमकां खबर आसता. क्वेश्चन विचारून आयकता. स्पीकर सर, एक इश्यू असो आहा की तो म्हणटा आपूण सगळे रिपोर्ट दिता. व्हाईट पेपर दी इन द हाऊस ऑन ऑल द रोड शोज. आमी स्पीकर सर पयलीं बरोबर आशिल्ले, दिलीप पर्रीकार मंत्री आशिल्लो, आमी एक एक्सपोज केल्लें स्कॅम, आनी तेन्ना पर्रीकारान उतर दिल्लें की प्री ऑडिट ऑफ ऑल रोड शोज विल हॅपन म्हणून. हो सगळ्यांत चड बोवाळ मारपी आशिल्लो. आतां प्री ऑडिट कर. तूं रशियेक वता, रशिया भिकेक पावल्या थंय. खंयचे रशियेच्यान कोण येतले हांगा? तुका अमेरिकेक वता थंय आतां तुमी भोंवता गोंयभर, जगभर भोंवतात, सरकाराचे खुस्तार. स्पीकर सर, टुरिझम तशें जायना. आमकां वी आर डिमांडींग अ बॅन ऑन ऑल प्रमोशन्स. स्टॉप ऑल प्रमोशन्स. वी डोंट वॉन्ट कन्सल्टंट, वी वॉन्ट अ थिंक टँक. गोंयचे लोक आहा जे ताका फुकट एडवायस दितले. गोंयचे नाका हांकां जाय भितर 50-50 करपाचें. सारकें बेजीक म्हाका सांग, वॉट
What are you prepared to put a white paper? Yes, sir. ना जाल्यार half an hour discussion घेवचे हाजेर. Speaker, Speaker sir. sir, it is the backbone. Even Movin Mr. Budin agrees with what I am saying. It is the backbone of our economy. Half an hour discussion दिया हाजेर. हे सर्वांना Speaker sir, we are equally responsible. आवाज केलो म्हणून जायना. आवाज दी. तो मिनिट गोवन आहात अधिकार आयले, half an म्हणून hour जायना. discussion करूया. हांगा Speaker sir, half an hour sir. discussion दी. Half an hour discussion दिया तुम्ही हाजेर. Speaker sir. सारखे डिस्कस करूया. हांवूय शिकून आयलो. Speaker Half an hour discussion जाले हांगा टाइम सोंपलो. कसं या वर्साक आम्ही रोड शो जेन्ना केल्या एवरी रिपोर्ट हॅज बीन गिवन आणि कोणे मागल्या ते रिपोर्ट हॅज बीन प्लेस्ड White paper दिले, white paper. स्पीकर साहेब ऑन माय फीट नाव ताका बसून Maybe on the feet. होतो जण बडा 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 करता बस आता आन्सर देऊन दे. Half an hour discussion दी. Half an hour. स्पीकर सर बस Half an hour discussion दिया. स्पीकर सर जिरोवर श्री चंद्रकांत कसं? Half an hour शेट्टे, discussion दिया हाजेर. चंद्रकांत कसं? शेट्टे, डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे, जिरोवर. Fear and डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे. fear and anxiety in the mind of dairy farmer. आणि रेग्युलेशन आता त्याच्या फाटल्यान मिटिंगा घेवप आणि हे चंद्रकांत शेट्टे. हेच लोक ते Mind of dairy farmer that there yes. is a severe shortage of medicine, mineral mixture and other cattle supplements supplied by the various dairy societies operating in cooperation with animal husbandry and veterinary hospital department. At the same time, the time frame has regard when the animal husbandry hospital at Mulgaon will be commissioned. The step the government has taken in this regard. श्रीमती जेनिफर मोन्सेरात. नंबर 2, जिरोवर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the residents of Talegaon due to the very bad conditions of the road, especially from Orchel Junction towards Talegaon Church. This road is one of the main entry points to Talegaon and is widely used by pedestrians and motorists. Like the action the government will take to ease the inconvenience caused to the people. श्री प्रेमन शेट. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people in Goa regarding substantial delay in the sanctioning the Atal Asra Yojana scheme, where they get 1.5 lakhs for repair and 3 lakhs for construction respectively. The poor people have to face lot of hardship in procuring various documents such as OBC, EWS certificate, outtake receipt, estimate from registered engineer, Aadhaar card, photocopy of self and house, bank passbook, affidavit, duly notarized, and then they shall hand over this to Panchayat, BDO, Director of Social Welfare, and finally the people are getting the payments from OBC Corporation. The steps government will undertake to make full procedure simplified and sanction the huge pendency of application under Atal Asra Yojana scheme expeditiously. Yes. श्री राजेश फळदेसाई. Speaker sir, the Gondawling railway crossing is one of the major roads located at Old Goa Panchayat under the Kumarjua constituency. There is often a traffic cross congestion noticed due to railway crossing at Dhauji. The service of emergency vehicle are also impaired. Hence, it is requested to immediately look into the work of the flyover bridge. The steps government has taken, please begin जाता तितले तुम्ही steps घेवचे. Thank you. श्री माइकल लोबो. No? श्री Alex Lawrence. Fear and anxiety of in the minds of the people, infrastructure padeha 108 ak. If there is already a helicopter service in Goa, if we could link it and get the people from far off areas to the GMC, or could be from GMC take it somewhere else, airport or sun, by or by emergencies, because there is patients, the death, major accidents, infrastructure can be shifted to bigger hospitals. If the government could consider, not only today, after a few years we could have it, but if we have a plan in place, perhaps we will have it after a few years. In the world, everywhere it is there. When we are talking of India, Goa being a good destination, one of the best destinations, where there are foreign tourists coming, there are people from abroad coming. So we could consider, I'm not saying today only, I thought I was saying, plan gurpata. Figure sir. Shankar Bamunekar.
Sri Vijay Sir. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of the general public with regards to the future of the GBBN, Goa Broadband Network in the state of Goa. Speaker, sir, 2019 काम सोपिल्लें. आता वर्साक 20 कोटी रुपया दिता विदाउट टेंडर. गेले 4 वर्सान 82 crores तांकां दिल्ले आहा. हो शाहजहान मॉडेल IT डिपार्टमेंट यूज करता. आनी म्हाका दिसता UTL कडेन कितें तरी सेटिंग आहा. सेटिंग. स्पीकर सर हांव सेटिंग म्हणून जाणा जावन म्हणटा. कित्याक हाजेर आमी क्वेश्चन विचारल्या उलयलां ताजेर कांयच जावना. चीफ मिनिस्टरान आपल्या बजेटान भारत नेट प्रोजेक्ट स्टार्ट जातलो म्हणून सांगिल्लो. भारत नेट खंय गेलो? आनी हे 82 crores विदाउट टेंडर ताका दीत कशें आहा तुमी? म्हाका स्पीकर सर हाजेर इन्क्वायरी जाय. जर कांय जायना जाल्यार आय विल हॅव टू मूव द हायकोर्ट ऑन दीस. स्पीकर सर, फियर एंड एंग्जायटी येवपाची कांयच गरज ना. 2009 स्वान प्रोजेक्टाच्या अंडर बू बेजीस म्हणजे आमी ओनरशीप नासतना तेन्ना एग्रीमेंट सायन जालो UTL बरोबर 10 वर्सां खातीर. 2019 जेन्ना एक्झिट मॅनेजमेंट आशिल्लें वी हॅड 4 ऑप्शन्स गिवन. आनी हो 4 ऑप्शन्स घेता आसतना एक आशिल्लो टू कंटिन्यू फॉर नेक्स्ट 10 years ऑर रीलुक एट इट. फायबर आउटडेटेड जाल्लो. मागीर 2020 डिसिजन जालें की वी वील गो फॉर अ न्यू ओवरऑल न्यू प्रोसेस एज अ न्यू टेंडर एंड न्यू फायबर म्हणून. आतां स्पीकर सर तेन्ना भारतनेट 2.0 म्हणून आयलो आनी भारतनेट 2.0 अंडर लोन आमकां 50 कोटीचो सेंटरान आमकां दिलो. ना ना आय हॅव टू ताणें सिरियस एलिगेशन घाला. सिरियस एलिगेशन घाला. आय हॅव टू रिप्लाय. 50 crores ताणें दिल्लो आसा. ताज्या खातीर 2019 स्पीकर सर जेन्ना हो सरकार आयलो अलॉंग विथ आवर चीफ मिनिस्टर वी वेंट विथ अ प्रपोजल की ऑन अ PPP मॉड्यूल वी वील एन्श्युअर दॅट वन प्रोग्राम वेर OPEX आनी CAPEX कित्याक शेवटी स्पीकर सर फायबराचो कॉस्ट आमी घालतले आनी पूर्ण तरेन आमी पळयतले आनी मॉनिटायज करूंक पावना जाल्यार योग्य दिशेन फुडें वचची ना. कित्याक वी आर गोईंग फ्रॉम 3G 4G आनी आज मात 5G पावल्या. जेन्ना वी नीड टू अपग्रेड एंड ऑल्सो लुक एट अदर ISP प्रोवायडर्स टू मॉनिटायज वी निडेड टू लुक एट अ PPP मॉडेल. सो आमी PPP मॉडेलाचेर आमी घेतले जे सरकार कमी घालतलो आनी तो पार्टनर येवन चड घालतलो आनी ही वील रन द होल थिंग एंड पे मनी टू द कॉर्पोरेशन. दिस इज हाव वी डिसायडेड. इन द मीन टायम स्पीकर सर भारतनेट 3.0 आयली आनी भारतनेट 3.0च्या अनुसार सेंटर सेड वी वील मोस्टली डिप्लॉय BSNL एंड एन्श्युअर दॅट एवरीथिंग इज टेकन केअर ऑफ एंड दे वील इन्वेस्ट द मनी. आता हे हातून स्पीकर सर ह्या 2 महिन्या भितर मुख्यमंत्र्या कडेन बसून वी वील टेक अ कॉन्शियस कॉल कित्याक आतां इलेक्शन्स लागीं आयिल्ले आसा. समज आमी फुडें आमी इन्वेस्ट करपा जाय काय PPP करपा जाय काय सेंटर भायल्या भायर आमकां घालून दिता जाल्यार आमकां पयशे घालपाची गरज ना. तातूंत स्पीकर सर जे एक्सटेंशन एग्रीमेंटान ना ना तर सिरियस घाला एग्रीमेंट ताणें म्हणला स्पीकर सर ताणें म्हणला सेटिंग लेट हिम प्रूव दॅट सेटिंग इन द फ्लोर ऑफ द हाऊस एंड ही डिड नॉट गो टू हायकोर्ट. He did not go to High Court. We are here in the house. Assembly also, the well also is one pillar of democracy. We can talk over here. आणि ताज्या खातीर स्पीकर सर UTLाक जी 4 वर्सां आमी पे करता एक्सटेंशन म्हणून आमकांय दिसता की वी आर नीड टू एन्श्युअर दॅट वी हॅव टू कप दीस. ताज्या खातीर UTLाक आपोवन तांकां रिनेगोशिएट करून वी आर रियली टॉकिंग टू देम टू सी वेदर दे कॅन रिनेगोशिएट कम डावन. खुबशे जे आयटम्स आसा जे 10 वर्सां गेल्ले आसा तेच तुमी परत घालूंक शकता त्याच कॉस्टान. हे नेगोशिएशन सद्या चालू आसा टिल द टायम वी कम विथ द होल फायबर फॉर गोवा एज अ हर घर फायबर प्रोजेक्ट. सो फियर एंड एंग्जायटी जावपाची गरज ना आनी ती भाशणान सेटिंग म्हणप एकूच मिनिट स्पीकर सर ताणे मंत्रीक ड्रॉप जावचे पयलीं तुवेंच बरयलेलें आहा कॅबिनेटान एप्रुवल दिवचें म्हणून आपूण करना म्हणून. तूं वतकर तुजेर घालना हांवें पूण यू आर पार्ट ऑफ द कॅबिनेट मागीर विदाउट कॅबिनेट अप्रुवल कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू केला 82 crores गव्हर्नमेंटाचे. No cross talk. Fear and anxiety in the minds of the people on the recruitment of staff in Goa University pursuant to notification number GU admin NT W Roman 2 496/2022 1416 dated 21st October 2022 which provided for posts inter alia of LDC on contract basis but public advertisement in newspapers omitting the word contract and information in Annexure 2 to the reply of unstarred LAQ 95 dated 18 July 2023 to MLA Viresh Borkar reveals details of non-teaching staff showing a scam in the university recruitment whereby first 5 LDCs have been shown to be appointed on permanent basis. Second, of these 5 LDCs, 4 are appointed even before the results were published online on 16 May 2023. And third, one got appointment on the very next day, that is on 17/5/2023. The steps that the government intends to take in this regard.
One small thing I will just point out before the reply is given. I'm placing on record the advertisement which is issued by the Goa University, which says Goa University invites application online on contract basis. The very same that I referred to, that notification number 1416, because the public notice omits the word contract basis. Yes. And finally, when your list has been given, it shows they are appointed on permanent basis. Speaker Even sir, before the date. Goa University is an autonomous body, but तरी सुद्धा हांव सेक्रेटरी एड्युकेशनाक म्हणजे तांच्यांनी जे पेपर दवरुनी सेक्रेटरी एड्युकेशनाक हांव एकदां तांच्या कडेन उलोवपान कितें आसा जाल्यार चवकशी करपाक लायता. श्री युरिया लिमा, ऑपोजिशन लीडर. Because of fear and anxiety in the minds of the residents along the national highway from Dandiawada to Uskiniak and those residing along the proposed alignments of the bypass for the National Highway 66 till Barley Health Center, due to conflicting reports of additional land acquisitions and demolition of houses, the government needs to convene a meeting of all the stakeholders immediately to clear the doubts in the minds of the residents. Because हो issue आमी 2-3 पुसा मांडलेलो आनी हांव मुख्यमंत्री कडेन मागोता जे पयलींचे PWD मिनिस्टर आशिल्ले, he tried to resolve it, but now there is a confusion. You kindly give us an assurance that you would take all the stakeholders and all this thing into confidence, because if houses are going, then the people will revolt. Kindly give us an assurance. स्पीकर सर, तांणी जो सांगला पळय न्ही, जे कुंकळे बायपास करून वता तो रस्तो स्टिल्टाचेर घेवपाचो पयलींचो प्लॅन आशिल्लो, बट आतां थोडोसो नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीन थोडोसो म्हणजे हांवें PCAकूय सांगला, बट तुका कॉन्फिडन्स घेवनूच डिसिजन घेतलें वयता. श्री बेंजो वेगस. Fear and anxiety in the minds of Goan fishermen due to lack of support and business security provided to them by the government, as there is no provision for them to store their daily fresh fish catch, due to which they have to sell the fish for less price to the agents, and the government is not bothered to build cold storages at various places across the coastal belt, which will help in fish storage. Further, the time for issuing VRC permits for canoes, that is locally called as patio, is taking too long, due to which great business inconvenience is caused. Also, when any canoes get damaged and insurance coverage is too less, as well as it takes too long time. One of the canoe owners, called Kasian from Wadi, Benaulim, had a fire for his canoe and struggled to get 20,000 insurance. Similarly, the South Goa SGPDA retail fish market needs security. Our fishermen women like Hipri from Suryant Waswado, Franco fishermen from Benaulim, and several other fishermen do not store their fish at the SGPDA, as the stored fish inside gets stolen because the gates are open due to corrosion and lack of maintenance. स्पीकर सर, त्यांनी सगळे एकूच फक्त कळपा खातीर म्हणून हांवें तरी खूब प्रश्न एकत्र घातले, बट कोल्ड स्टोरेज हाका इतक्या मोठ्या प्रमाणात सबसिडी आसा. फिशरमॅनची सोसायटीज तेंच्यांनी इनिशिएटिव्ह घेतली जाल्यार प्रत्येक कडेन कोल्ड स्टोरेज घालपाक शकता, सो दॅट आमी स्कीम जी आसा ती तेंच्यांनी अवेल करची आनी कोल्ड स्टोरेज प्रत्येक कडेन. ताका गव्हर्मेंटाचो कितें तेंको जाय, सेंट्रल गव्हर्मेंट इज गिवींग द ह्यूज सबसिडी, स्टेट गव्हर्मेंटाचो जर तेचो तेंको जाय स्पेशली फॉर द सोसायटी. इंडिविज्युअल म्हणना हांव ताका थंयसर जर कितें जागो बीन जाय आसा जाल्यार हांव दिवपाक लायता. सोसायटी म्हणून इनिशिएटिव्ह घेवपाक लाय. वी आर रेडी टू सपोर्ट. See, this is not a new request. This request is coming in this house. So why don't we come up? Horticulture कितून बोलता? आम्ही घाल्या न्ही. आम्ही कोल्ड स्टोरेज घालून चलू शकना. कित्याक शकना? अरे गव्हर्मेंट बिझनेस करू शकना. Government business करनाका, but government can give a tenders to someone, no, rather than giving subsidy. Fear and anxiety, Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Goans as there is lot of traffic congestion at Bambolim. On one side of the NH66 near the dental college, there is a bottleneck which causes traffic congestion, while on the other side of the NH66 vehicles are parked haphazardly in front of GMC hospital, thus interrupting free flow of traffic on a daily basis. Even the entry and exit points of the underground subway are many a times blocked. Request the department to come up with the solution to the issue. Speaker sir, GMCच्या एंट्रन्स जावन सायडीकच्यान सगळ्यो गाडयो पार्क करता, बसीस जो एम्प्लॉईजांक बसीस हाडटा, गाडी हाडटा त्यो बसून पार्क करतात आनी एम्ब्युलन्स वचपाक बसून खूब प्रॉब्लेम जाता. सो हेजेर खंय ना खंय एक्शन जावपाक जाय आनी पार्किंग जी आसा ती भितर जावपाक जाय. ट्राफिक सेलाक म्हणजे हांव इन्स्ट्रक्शन दिता अकॉर्डिंग टू द डेल वर्क. Fear and anxiety in the minds of people traveling along the road from Chinchili Sukalle to Asolna Bridge. Due to a faulty design, the road has become prone to regular accidents, jeopardizing the safety of the people. It is evident that urgent measures need to be taken to address this issue
and ensure the safety of the people who rely on this road for daily use. Therefore, I request and demand road safety audit of the said road. This audit will help to identify the specific flaws in the road design that contribute to the increased frequency of serious accidents, including deaths. With the result of this audit, appropriate action should be taken immediately to rectify the road design flaws and ensure the safety of the traveler. Speaker, sir, I'm to get technical team, PWG धाडची inspection. टेक्निकल टीम धाडून ऑडिट करपाक लायता. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of the residents of JT in Murmagua constituency, as the electricity department has issued instruction to close the traditional pathway used by hundreds of families for ages, which are passing through the property of electricity department. These are the only access to their houses, and if closed, they will be landlocked, prompting lot of hardship and inconvenience. Step government intend to take in this regard. Speaker, sir, the existing of the access does not obstruct any activities of the electricity department. It is the property of the electricity department. Those are only residential quarters, and the pathway have been paved. म्हणजे तांकां सगळ्यांक पेवर घातलेले आसा पाथवेक. थंयसर सगळे तेंची पयलींसून कितलीशीं वर्सां जाली ती पाथवे आसा. सो तेज्या लागून फाल्यां सकाळ कितेंय एमर्जन्सी जाली, तांकां एम्बुलन्स हाडूंक जाय जाल्यार कितेंय जालें जाल्यार तांकां लोकांक थंयसून भायर येवपाक मेळपाना समज ती पाथवे क्लोज जाली जाल्यार. ओके, फुडें वचया. पेपर टू बी लेट, माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. श्री अलेक्स सिकेरा, पर्यावरण मंत्री. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. श्री विश्वित राणे, शहर and नगरचे मंत्री. Sir, I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Calling attentions, श्री विजय सरदेसाई, कालू सरेरा. विजय सरदेसाई. Speaker, sir, fear and anxiety in the minds of people of Goa, especially due to various forms of pollution, including air pollution, odor pollution, water pollution, solid hazardous waste. These are chronic issues in the Konkoli IDC and have been raised once again by the residents of Konkoli in recent months. Steps the government undertakes to stop the pollution levels, including setting up of an ETP, installing live monitoring stations to measure pollution levels, setting up a branch of Goa State Pollution Control Board at Konkoli IDC and across the state, and setting up a rapid response team to handle complaints of pollutions. Mantri. Speaker, sir, I may be permitted to answer this calling attention on the 9th, on Friday, 9th February. Okay. Calling attention, Sri Dr. Divya Rani. Speaker, sir, there's fear and anxiety in the minds of the parents of school-going children regarding increasing instances of attempts to kidnapping of children trespassing in school premises by antisocial elements. The steps the government intends to undertake in this regard to provide surveillance in school premises and on isolated tracts of road and to identify and punish the culprits. Speaker, sir. Speaker, sir. Speaker, sir. Answer as per circulated, paper sheet circulated. हांव जाय जाल्यार डिटेल पयलीं उलयता मागीर आन्सर करूं. व्हडली कंप्लेंट हांवें थोडक्यात पयलीं सांगता परत उलोवनी तांकां. 27 तारखेक हो इन्सिडंट जाल्लो एके चलयेक केरी चवाटो म्हणटा थंयसर ताच्यानी चलयेक कोणी तरी चॉकलेट दाखयलें आनी ताच्या हाताक धरलें. ते चलयेन ताच्या हाताक हात झटकलो आनी ते चली परत आयलें. एक इन्सिडंट जालो ताज्या उपरांत आमी सगळी त्या चलयेक कावन्सिलर धाडून ताची चवकशी केली. बाकी पुलिसांनी ताची केस रजिस्टर्ड करून घेतली. पुलिसांनी सगळ्याक इन्फॉर्मेशन घेतली. बट तिका कलर खंयच्या काराचो तो कलरूच सांगूंक ना तेणी. म्हणजे गाडयेचो कलर जरी सांगलेलो जाल्यार आमकां ती गाडी थंयच्यान म्हणजे फुडें वचून ताका हें करपाक जातालो. एटलिस्ट तेणी कितें तरी इन्फॉर्मेशन मनशा बद्दल सोड गाडये बद्दलूय तेणी इन्फॉर्मेशन दिवंक ना. ताका कावन्सिलींग हें तें सगळें केलें आनी परत असो इन्सिडंट जावचो न्ही म्हणून आमच्या पुलिसांनी ऑलमोस्ट सगळी केअर घेतल्या थंयसर. वेगळे तांकां CCTV लावपाकूय लायल्या वेगवेगळ्या पद्दतीचो. आनी बाकी आमी ऑल द प्रिकॉशन्स आमी टायम टू टायम सगळ्या स्कुलां कडेन घेता. आनी केरी हे जे स्कूल पठाराचेर सांगता तशें ते हायवेचेर आसा एकदम.
आणि हायवेचेर असल्या कारणान आमी आतां ऑलमोस्ट आमचे ट्राफीक सेल इवन दो पुलीस हे सगळे जाण आनी स्पेशली एट इंटरवल आनी सकाळच्या टायमींग आनी दनपारचे थंयसर आमी पुलीस डिप्लॉय केल्या. पण तरी जर परत इन्सिडंट जालो जाल्यार सांगा तुमी, हांवें डिटेलान आन्सर दिला. तुमकां आनी कितें विचारपाक जाल्यार विचारूं येता. Speaker sir, थंय once the complaint registered zali, but the parent said that the girl said that it was a black car and with tinted glasses. पयली म्हणटा ते tinted glasses are not allowed still. आणि there is a ban on tinted glasses and तरी पासून we have cars with tinted glasses going around. So हे पयली मातशें आमी हे करपाक जाय की the police have to be very strict on this की खंय any part of Goa खंय बी अश्यो गाडयो with tinted glasses मेळ्यो शहरांनी हांगा they have to immediately fine and stop this because पयली म्हणटा ते आमची एरिया कितें म्हणजे खूब forested area, खूब secluded points आसा आणि police have done a fantastic job. Once we filed a complaint and I spoke to the Valpoi PI. They have been, since then, they have been patrolling in civil clothes, ani even on motorcycles. Tani ashe junctionacher pasun nakabandi bhi kelli asa. Ani they said that they have given an advisory note to all the schools. But Speaker sir, I just need to know who's going to be the enforcement authority to implement this. Tani advisory note kitle kire boron dalla schoolank ki CCTV cameras galpak jai. Parents have to come and drop them and pick them up. आणि खूपशे no outsider or snack stalls or vehicles will be allowed. पण हे implement कोण करतलो? Who will be the enforcement authority to implement this? आणि CCTV cameras in all the schools. I'm talking only for this incident ki amche, because it was a small girl, 9-year-old, 4th standard girl. She had a presence of mind and itane ghas mallo hatak ani there was a lady going on the bike. Munun it came to the attention. But something like this ashe, because amche khubshe secluded points asa, Speaker sir, amche vegre panchayatini ani ashe mache these cars are seen off and on with lot of people like drinking and all these things are happening. But so just for that, for safety of our children, आमचे CCTV cameras, आमच्या सगळ्या स्कुलांनी म्हाका दिसता mandatory की they have to be there, whether GPS or GHS schools. आणि मातशें surveillance मातशें तर वाडयलें, the pink force, the robot staff, whether they can be around all the schools patrolling. Thank you, Speaker sir. Very good point. आणि assembly जे MLA आहे, minister आहे, ex-MLA आहे, तेंगे भुरगे आहे, first start from there. Make a survey and तांगे भुरग्यांगेले आणि सगळ्यांगे glass जे आहे tinted आहे ते बंद करपा जाय. I think first you please take it as an initiative. MLA मुगे गाडी देखो हा ज्याला काढून घे, CM गे गाडी काढून घे ना मरे बरं झालं. विजया गेले ना म्हणटा कोणागे आहे ते पहिले काढून घे आणि मागीर एक्स जे कोण जितले लेजिस्लेटर येताय न्ही तेंगेले आणि तेंगे भुरग्यांगे काढून घे. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी आहे काढून घे आणि जाल्यार हांव परत एक्शन मागतलो. आय सपोर्ट हर फॉर दॅट. व्हेरी गुड. जो पॉयंट आमचे कलीग देवियार हाणें रेज केला तो खरेंच सिरियस आहा. दिस हॅज हॅपन्ड इन अ रिमोट एरिया लायक सत्तरी. आणि ज्या भागांत बाय चान्स जर चलयेक घेतिलें जाल्यार आनी मागीर धांवचें पडटाचें. पूण एक पॉयंट जो ताणें रेज केला वीच आय वूड लायक टू ब्रिंग टू द नोटीस ऑफ द चीफ मिनिस्टर की हांगा बॅन आसा. टिंटेड ग्लासीस तुज्यान घालपाक जायना. पयलीं म्हणजे खंयच्याच गाडयेक टिंटेड ग्लासीस आसपाक जायना. पूण म्हज्या कोतान इफ यू कॅन गिव इन्स्ट्रक्शन टू द पुलीस. आतां हांव मदीं गाडी घेवन बेळगांव गेलो. आतां बेळगांवच्या 2-3 चॅकपोस्टाचेर पुलीस रावले सारके हे बी घेवन गाडी आडायली ते मागीर आनी ना ऑन द स्पॉट बेल्ट मार काड सगळें अशें. अशें जर जालें जाल्यारच तें कितें जावपाचें. ना जाल्यार आमी गाडयेंत कोण आसा तो पळयता पात्रांव हांव फाल्यां काडटा रे तो वच म्हणटा. हें जावपाक जायना. क्लियर इन्स्ट्रक्शन एकय गाडी पुलिसाक इन्स्ट्रक्शन दी एकय गाडी टिंटेड ग्लासाची दिसपाक जायना. स्पीकर सर हाजे पयलीं जालां खूब फाटी इन्सिडंट टिंटेड ग्लास लावन कितेंय घेवन वता भितरल्यान कांय कळत ना. सो मातशें फिल्म जाल्यार फिल्म ब्लेड लावन फिल्म काडपाचें. कंपनी स्पीकर सर कंपनीचे टिंटेड ग्लासीस येता पळय ते सारके डिफायन्ड आसता तांकां विजिबिलिटी क्लियर आसता. पूण हे फिल्म लायता पळय ते सारके ते फिल्म कापपा जाय नाल्यार ते स्टार्ट कर ड्रायव्ह.
स्पीकर सर तांकां पयलीं फक्त फायन घालताले टिंटेड क्लासाची आतां ते डायरेक्टली तेंच्यांनी सांगला त्या प्रमाणे तेजेर ब्लेड मारून वांगडाच उडोवपाक लावया कांय हरकत ना ओके दुसरी गजाल स्पीकर सर नो डावट डॉक्टर देवियर आणि यांच्यांनी म्हटलं त्या प्रमाणे आमी ऑलमोस्ट पुलिसांनी एडवायजरी नोट दिल्या डिपार्टमेंटांनी कळयला बट रिस्पॉन्सिबिलिटी मॅनेजमेंट प्रिंसिपल हांची आसा कारण सरकारूच सगळें दिवचें ना तांच्यांनी थोडी आपल्या कडल्यान CCTV घालप आसत किंवा पेरंट्सांक आनी भुरग्यांक इन्स्ट्रक्शन दिवप हें स्कूल हेडमास्टरा कडल्यानूय जावपाक जाय कारण कशें चॉकलेट दाखयली म्हणून कोणी गेले अशें म्हणजे त्या भुरग्यांक एड्युकेट करपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता हे स्कूल लेवलाचेरूय तितकें जावपाक जाय आमी कावन्सिलरूय तांकां दिल्लो आसा कावन्सिलर तांकां टायम टू टायम सांगता बट ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही पुलिसे कडल्यान आनी आमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान टायम टू टायम वेगवेगळी इन्स्ट्रक्शन वयतली इवन दो आमचो एमर्जन्सी रिस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम ERSS इट इज 112 हो नंबरूय आसा म्हणजे डायल केलो जाल्यार आमचे पुलीस ते रोखडे पावता बट स्पेशली विथ द सत्तरी काणकोण ह्या भागांतल्या सगळ्या जाणांनी म्हणजे आमी पुलिशेक इन्स्ट्रक्शन दिवन स्कुलाचे मॉर्निंग आफ्टरनून हेजे हांव स्पेशल सर्वेलन्स दवरपाक लायता येस फुडें वचुया गोंय सरकारी विधेयक म्हणपाक गोंय विधिमंडळ डिप्लोमा 2070 डेटेड 15/4/61 दुरुस्ती विधेयक आता मुख्यमंत्री गोंय विधिमंडळ डिप्लोमा 2070 15/4/61 दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात मांडून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो फॉर मी या हा रेव्हेन्यू दी मातशें दी Sir, I request to move the motion to introduce the bill number 11 of the Goa Legislative Diploma 2020 dated 15/4/1961 amended bill 2024. प्रश्न असा विधिमंडळ डिप्लोमा नंबर 2070 डेटेड 15/4/1961 दुरुस्ती विधेयक 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें ताका मान्य आसा ताणें म्हणचें हय ताका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात माननीय मुख्यमंत्री Sir, I introduce the bill. गोंय विधिमंडळ डिप्लोमा नंबर 2070 डेटेड 15/4/61 दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात मांडला सरकारी विधेयक विचारून घेवपाचो आनी मंजूर करपा खातीर गोंय शार आनी नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयक शार आनी नगर नियोजन मंत्र्यांनी विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move Bill number 7, 2024, the Goa Town and Country Planning Amendment Bill 2024 to be taken into consideration. प्रश्न असा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें स्पीकर सर कन्सिडरेशन स्टेजीर घाला जाणें मागीर करुया मागीर करुया हय म्हणटाचें म्हणणें हय म्हणटा फुडें घेता स्पीकर सुशेगाद वच मातशें नाही तुम्ही डायरेक्ट ना ना 5 मिनटाचें काम न्ही तें सुशेगाद करुया सर तुम्ही डायरेक्ट ऑडिजांक कॉल कर सभागृहाचें कामकाज 2.5 स्थगीत करता मागीर तुमीच बॉल घालतले आमी कांय वाचनासतना पास करता Well done.